मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया. A16 पेज 8. Paular paulman वाटे सोडूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटे सोडूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. जेरुसालेम शहर देवा वस्तीचे, ताका शामी दोई मेळून वचपाचे. पावलार पाऊल मारून वाटे सोडूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. पावलार पाऊल मारून वाटे सोडूया, देवा दर्शन घेऊन जेरुसाल्याक या. बापाच्या आणि पुताच्या आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या वेळार दुखेस काळीज दुखेस मौन घेवन ह्या देव मंदिरांत आमी ह्या आमच्या भाव भयणाच्या जिविता खातीर देवाक दिन वासूक आमी आयल्या. बरोबरूच तांकां निमाणो आदेवस करूं. आदेलीन आनी डॉमनीक. आदेलीन ह्या आमचे भयणीक ह्या संवसारांत 78 इयर्स फावो जाली. डॉमनिकाक जिवितांत 38 इयर्स. ह्या जिवितांचे देणे तांकां देवान दिल्ले आनी आपल्या जिविता उद्देशी ह्या संवसारांतली इतलीं वर्सां जियेतना जायते घडये बरें तांणी केलें. ती करूंक वावुरली. तांच्या बरेपणा उद्देशी आमकांय जायत्या जाणांक तांचे कडसून बरेपण आमी अनुभवलां. हे मिसाचे भेटेंत हे तांच्या बरेपणाचो उगडास करुया आनी देवाक तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर दिनवासूया. आनी बरोबरूच तांकां आमी निमाणो आदेवस करूंक आयल्या म्हणटच तांकां आमच्या मागण्याची गरज. देवाचे फावो ती काकलूत तांच्या ह्या पातकाच्या कोटांतली तांकां निवारून ही काकलूत तांकां फावो करून मागुया. आनी जे भावार्थान बरवशान ती जेरी पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत सदांच सत मानली आनी ते आशेताली. हेच पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत आमच्या मागण्या उद्देशी देवाची काकलूत फावो ती तांकां मेळून पुनर्जिवंतपणाच्या जिवितांत तांकां भागीदार जावं, तांकां भागीदार कर म्हूण हे मिसाचे भेटेन तांचे दोगांयचे पासत देवा लागीं आमी विनवती करुया. आमी केलेल्या पातकांचो आमी उगडास करुया. तांकांय तांच्या पातकांचे भोगसणे मागून सगळीं म्हणुया. सोर पदवेदार देवाक, अरे तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मौनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत भाग्यो सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसो आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर.
प्रार्थया हे वेळार दुनिया आमचे रीत भाशेन आदेलीन आनी डॉमनीक ह्या आमच्या भयणी आनी भावा पासत आमी तुज्या लागीं विनवती करता. सगळे खोटेपणांतली तांकां निवार आनी पुनर्जीवनपणाचें जिवितांत तांकां भागीदार कर. ही आमची खालती मागणी ती स्विकारून घे. रीत भाशेन दोनूय दुखेस्त कुटुंबाक काळजीदारपणान आपलें दूख क्रिस्ती मनान मानून घेवंक फावो तो भावार्थ आनी बरवसो तांच्या काळजा मनान जागोय. सर्वेस्परा देवा, तूं पातक्याची काकलूत आनी तुज्या भाग्यवंताचें सूख आयच्या दिसा भावपणाच्या मोगान आमच्या भावाक डॉमनिकाक आनी आमचे भयणीक आदेलिनाक आमी मातयेक लायता. तुज्या विचलल्या सांगाती सुखांत तांकां वांटो दी. अशें विनाशी जिविताच्या बानपासांतली तांकां सुटोवन पुनर्जीवनपणाच्या दिसा तुजे मुखार तांकां पावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी राज चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्यवंत पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मोत्तांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोलीं आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवंत जालो तो ह्याच पासत. म्हणजे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या नियासोना मुखार उबी रावतल्यांव. कित्याक अशें बरयलोलें आसा. सर्वेस्पोर म्हणटा, म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिमी मोडटलीं आनी सगल्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो. म्हणटोच आमचे भितरल्या जण एकल्यान आपआपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. सगळीं म्हणुया, देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्या, तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो अंतरेकता. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. ताचे मुखार वेतलो, ताचें दर्शन घेतलो. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. तुजो उजवाड म्हजेर घाल. तूं विस्वाशी म्हूण कोलय. तुज्या ओर्ची दोंगराची दोयेन म्हाका वाट दाखय. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव वेतां. म्हाका संतोश दितोल्या देवाशी चोडून वेतां. जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या म्हजो आत्मो तानेला. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorves ora, sui sorves ora, sui sorves ora, sui sorves ora,
पुत्रामोदे उतोशिवे देवा तुझ्या पुस्तकांतले मेल्या काळजात जागोयचेले नव्या जिवान ते बोलचेले Soy sorbes ora, soy sorbes ora, soy sorbes ora, soy sorbes ora. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सगळे आत्म्या सोबे आसूं. मार्कू परमणे शिव वर्तमान मोहिमा तुका क्रिस्ता. एकदां फारिसेव भायर सरले आनी जेजू कडेन भासाभास करूंक लागले आनी ताची परिक्षा करूंक ताचे कडेन स्वर्गावेली एक खुणा मागूंक लागले. आनी आपल्या काळजांत तावन सुस्कारून ताणें म्हणलें, ही सोसोत कित्याक म्हूण खुणा सोदता. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हे सोस्तीक खुणा मेळची ना आनी तुमकां सांडून तो नव्यान तांकां साडून तो नव्यान ओड्यार चडलो आनी पेले तोडी गेलो. सोम्याचे शिव वर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. ह्या संवसारांत आमी जियेतना थोड्यांक मरूंक नाका, थोडी मरण मागता, थोड्यांक जाय तो मेलोलो वा ती मेलोली. पूण मरण कोणाकूच चुकोना. तूं खंयच्याय दलीत राव, खंयच्याय भुंयारांत राव, खंयसरूय तूं लिपोन राव, ज्या वेळार तुजो दीस येता, तुजो वेळ येता, त्या दिसा तुका आनी ऑप्शन ना, तें मरूंकूच जाय. आनी क्रिस्ती धर्म आमकां बरे भाशेन शिकयता, मरण दुखी काळजान दुखी मनान घेवचें सोडून पवित्र आपोवणें म्हूण ओळखून घेवंक आमकां आपयता. कित्याक भावार्थ आमचो शिकयता ते भाशेन जेजून शिकयल्या ती शिकवणे प्रमाणे मरण आमकां सासणीक जिविताक आमकां दारां उगडटा. आमकां मनशांक दूख जाता, आमची गोच्ची मेली, आमचे वाड्यांतली मेली, आमचे बरोबरची मेली. कित्याक आमकां तांचे आसणे उणें जाता. आमी जेन्ना उलयतालीं एकामेकाक आयकताल्यो, बरोबर भोंवताल्यो, ह्यो यादी आनी आनी मुखार ना, थिंगासरूच काबार मोन्ना उद्देश. त्या कारणाक आनी साबारपणाक लागून मनशांक दूख जाता. पूण भावार शिकयता ते भाशेन जी मोत्ता ती पुनर्जिवंतपणाच्या जिविताक तांकां भाग फाव जाता. पूण एक मात थावें, ह्या संवसारांत आमी जियेतना एकामेकाच्या इश्टागतीन, एकामेकाच्या एकवटान, एकामेकाच्या सांगाता जिवन. एक पावटी मरणाचें आपोवणें आयलें, त्या मनशान आनी दुसरे आनीक तुज्या सांगाता जिवंक जायना. आनी तुजें कितें तूं कितलेंय बरें उलय, आयज तांकां आयकोंक येना ना म्हूण तुजे बाबतीन तीं बरें उलोवंक तांकांय तांक ना. आनी ताका लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां फावो जाले ते संबंद सांबाळून ह्या संवसारांत जिवची गरज. एकामेका सोबें आपुरबाय दाखोवन जें आपोवणें आमकां दिलां त्या आपोवण्यान आमी जिवन आमचेच पुनर्जिवंतपणाक फावो ती कुरपा एकठांय करून जिवची गरज. बारीक नदर मार, तूं केदोय व्हडलो ग्रेस मनीस जावं, तुकडे कितलीं मिनां आसूं, कितलेंय आसूं,
पूण आमकां सगळ्यांक एकामेकाची गरज. आजून इतिहासान कोणें आपल्याकूच फोण काडून, आपल्याचोच फोण चूज करून, आपल्याचोच फोण काडून आपल्याकूच फोणान कोणें घातलेलो ना. दुसऱ्याची गरज पडल्या ताका व्हरोंक आनी शिमेतेरेन ताका फोणान घालूंक. सगळ्यांक आमकां गरज. जे कुसव्यान तूं रचून आयला तुका जर एकल्याक आवयची गरज, बापायची गरज. कोणें आपणाक गरज ना म्हणूंक जायना. तुका पयलोय न्हेसयलोलो आनी आतांय तांकां न्हेसयल्या. ती आपूण आपशी न्हेसोन मरूंक ना, तांकां न्हेसयल्या. भुरग्यांक जे भाशेन आवय बापूय न्हावयतालीं ते भाशेन तांकांय समुदाय ते लोकांनी न्हावून तांकां नितळ करून न्हेसयल्या. आपणे आप ती न्हावंक ना, स्नान करूंक ना. म्हणटच जियेतना एकामेकाच्या इश्टागोतीन एकवटान जिवची गरज. आनी हें जिवीत जियेतना निमाण वेळार देगून क्रिस्ताच्या एकवटान जिवीत जिवप खूब गरजेचें. जावं जिवी जावं मेलेली आमी सोमयांची. हीं उतरां तर तुज्या तोंडार म्हणटाय, हीं उतरां तर आमी म्हणटा जाल्यार आमचो एकवट क्रिस्त सभ्या आसूंक गरजेचो. कित्याक वाट सोत आनी जिवीत तोच. ताणेनूच आमकां ती वाट शिकयल्या. खरो देव कोण आनी खरें स्वर्ग कितें तें आमकां आमच्या असल्या मनशांक, धाकट्या मनशांक ताज्याच पुतान तें आमकां शिकयलां, दाखोळ केलां. आनी पुनर्जिवंतपणाचें जिवीत कितें तें तेच जेजून ताबोर दोंगराचेर आपणेंच रुपांतर करून आमकां पयलेंच शिकयलेलें आसा. तर तोच दाखयता ती वाट आनी तोच शिकयता तें सोत. हे दोनूय वस्तू आमच्या काळजा मनान दवरून आमी ह्या संवसारांत जिवन ताच्या एकवटान मरूंक गरजेचें. कित्याक आमकां क्रिस्तांव मनशांक कितें भाशेन देव आमकां आपले पूत आनी धुवो म्हूण वळखता. आनी एका पुताक आनी एके धुवेक आपलें घरदार आसा, घरांत आपलो ताका हक्क आहा. आनी आयज होच हक्क मेळूंक तांकां आपोवणें आयलां. आयज जेजूय भासाभास करता. ताचे लागीं भासाभास केली पुनर्जिवंतपणाच्या जिविता बाबतींत. आनी तो म्हणटा आनी तुमकां खुणाना. म्हजें जिवीत आनी म्हजें आसणें जावन आसा एक व्हडांतली व्हडली खुणां. आनी तो तांकां जायत्या भासांनी शिकयतालो पूण मोतीन वचोन आसलें. कित्याक दे वर क्लोज मायंडेड, दे वर नॉट ओपन मायंडेड पीपल. आपलेंच घेवन आसलें. आपल्याच्या मनान चिंतता तेंच चिंतना. मन आनी काळीज उक्तें नासलें. ताका लागून तांचो येस्ताद आनी तांचो बेस तसोच जालो. जेजू आयलो. जेजू कडल्यान कांय पेखवणी तांकां मेळोंक ना, कांय बरेपण तांकां घेवंक ते पावोंक ना. पूण गरीब दुबळ्यांनी वस्कोत म्हणजे जाणी कोणी मानून घेतलो ती कुरपेन ग्रेस जावन गेली. आनी जेजू बरे भाशेन म्हणटा आनी तांकां साडून तो नव्यान होड्यार चडलो आनी पेले तोडी गेलो. आमकांय एका दिसा पेले तोडी वचोंक जाय, पलतडी वचोंक जाय. आयज आदेलीन आनी डॉमनीक ह्या आमच्या भावाचो आनी भयणीचो वेळ पावलो पलतडी वचोंक. ती पलतड म्हणल्यार पुनर्जिवंतपणाच्या जिवितांत जायते कोस तिणें भोगले. पूण म्हणटालो हे 2 वर्सां खूब त्रास काडले. हांव आयलोलो तेन्ना ती बरी आसली. कोंबडी आंदिवंक येताले, बरी आसली. पूण हालीं 2 वर्सां की निमाणे ह्या वर्सान खुबूच ताची भलायकी बिगडलेली, खूब बिगडलेली. पूण आपल्या त्रासा कश्टांतल्यान भावार्थ हे वस्तुरेन केन्ना सोडूंक ना. सदांच जेजू घेवंक जाता ते भाशेन उठोन बसताली, रावताली. आनी आमकांय मोगाच्या भावयण्यो
असलोच भावात आसूंक गरजेचो. ह्या बापोण्या उद्देशी आज पुनर्जिवंतपणाच्या जिविताक ती भागीदार जाताना तांच्या दोगांयच्या पासत आमी मागोया. तांकां आमचे कडल्यान कांय नाका, आमच्या मागण्याची तांकां गरज. तांकां आदिवस म्हणटाना आमी ह्या संवसारांत जियेतना एकामेकाच्या एकवटान सांगातान आनी बरोबरच देवाच्या एकवटान जियोंक आनी मरोंक आमी वावुरया. सर्वेस्पर असणार आमी तुजी स्तुती करता. जबाबदारपणान दिले तोंड आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला मनशाच्या वावरान घेता बजावन जिविताचो. सर्वेस्पर असणार आमी तुजी स्तुती करता. जबाबदारपणान ताका चोरस आमी तुका भेटयता. दाखोवन दिला मनशाच्या वावरान करता आमकां जाणा आत्म्याचो. म्हज्या बावडीन म्हज्या तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक तांच्या पवित्र सभेच्या दावांक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा देवा सासणाच्या जिविताचो दारवटो उगडचे खातीर ह्या जिविताक तुवें शीम घाले. अदेलीन आनी डॉमनीक ह्या आमच्या भावाक आनी भयणीक तुजे काकुलतीन जिविताच्या पुस्तकार बरोवंक फरमाय म्हूण आमी कालतेपणी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरीन सर्वेस्परा आमी मातयेक लायता. त्या आमच्या भाव भयणाक सरशीं राव. तांचे पासत हो फारीकपणाचो योत आमी तुका भेटयता. अशें पातकाचे कसलेंच खत तांकां लागना जाल्यार वो मोयपास मनीसपणाच्या कसल्याच अगुणाक ती सापडल्यांत जाल्यार तुज्या काकुलतीच्या देण्यान तांकां भोगोस आनी तांचे पातकाचे खत धुवन काड. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळ जावं बारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरुना जावच्याक तो आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो आनी तुज्या सांगाता सगळीं सासणाक जेवच्याक ताणें आपलोच जीव ओपून दिलो. देखून देवदूताच्या दोलबारा सांगाती संतोसाच्या ओमाळ्यांनी भरून तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर देव स्वर्ग आनी संसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. ताणें उंडो घेतलो
कोश्ट मरून सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका देन पासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका देन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट. सोम्या आमी ओंडो खाता आनी एकाल्स इतले पियेता, तितले पावटी तूं परत येसोर तुजें मरण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो ओंडो आनी सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पोवे सभेचो उगडास कर. लिओ आमच्या बागोन बापा, रिबनेर आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या संस्कारनी घेतलेल्या बराबर तिका प्रितीमोगान सोपून कर. आदेलीन आनी डॉमनीक तुज्या सेवकाचो उगडास कर. ह्या संवसारांतली तुजेशी तुवें तांकां आपोवन व्हेली. तुज्या पुताच्या मरणाची ती वाटेनी जाली, तशींच तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाचोय वाटेली तूं तांकां जावशी कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरवशान अंतरून गेल्यात त्या सगल्या आमच्या भाव भयणाचोय उगडास कर. आनी तुजे काकुलतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकुलत कर म्हूण आमी मागता. अशें बागेवंत आंकवार मारी देवाचे माये संगाती, बागेवंत जुजे तिचो पोती, बागेवंत दोन सर्व आनी तुका मानवल्यान ते सगल्या सातां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा, सर्व मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. हे वेळार आमकां ह्या संवसारांत जियेतल्यांक फावती करपा मागून घेतना ह्या आमच्या अंतरून गेल्ल्या भयणी भावाचो आमी उगडास करुया आनी तांकांय सर्गीचें सूख मागून सगळीं म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान अतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थ्याचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
तूं जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप केले आमचे काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकूट कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती. शैलीच्या जेवणाक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. प्रार्थया. ह्या बलिदाना वरवीं नितळ जावन आनी पातकांतली सुटून पुरोशोधपणाचो निरंतर संतोष ती भोगूंक पावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. किरीत भाशेन वेळार हांव तिरवासूंक सोदतां आदेलिनाची दुवेक. असली प्रसंग आयली तेन्ना आमचे सवे जायते सजमीकाय दाखोवन हो समारंभ करूंक तुमकां त्रास पडले जाणा. आमचे सवे सजमणी दाखयल्या खातीर आमी तुमचे आभारी.
तशेंच डॉमिनिकाचे फामिलीक आनी वेळार किरीत भाशेन तुमच्या दुखांत आमी वांटो घेता. पादवेगराच्या नांवान हांगासर वावरतल्या याज्ञिकाच्या नांवान म्हज्या नांवान आमच्या मागण्यांतल्यान आमी डॉमिनिका सभे आनी आदेलिना सभे सदांच आमचो मागण्याचो मागण्यान ती आसतली आनी पुनर्जिवंतपणाक आमी तांचे पासून विनंती करतले म्हूण आश्वासन दिता. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्याची चाली परमणे पाळटना दोनया देवाक विस्वासून प्रार्थया. ह्या आमच्या भावाच्या आनी भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गांत पुनर्जिवंतपणांत अविनाशी करूं आनी तांचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यांत मेळूं अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवड्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवरणांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तांकां फावो जावं. देवाच्या भाग्यवंतानो तांच्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो तांकां मेळूंक येया. ओर्म्यांक तांच्या स्वागत दिवूं परमेश्वरा Jesu, tuka swagat koru. Abramaच्या गोपान देव तुका ओळून पावो. देवाच्या भाग्यवंतानो सर्वेस्पराच्या दूतानो तांकां मेळूंक येया. ओतम्यांक तांच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा सासनाचो विसो सर्वेस्परा तांकां लाभय आनी निरंतरी प्रकाश तांचेर फांकय. बो दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आनी भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता. जेजू तांय मेलेल्या सगळ्यां बरोबर निमाण्या दिसा जेजू सांगता पुनर्जिवंती जातली म्हूण आमी बरवशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितान ह्या तुज्या चाकरांक सबार देणेनी तुवें बोल्ली. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांताय भक्ताच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन बसता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना तुका आकृतीन मानून घे. तुज्या चाकरांक स्वर्गीचीं दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती भावार्थ्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवची कर. अशें जेजू सवें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावांनी भयणी बरोबर आमी सगळीं सदां काळ जिव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवदूत तुमकां वैकुंठांत घेवन व्हरूं. तुमच्या येण्यावेली रोग साक्षी तुमकां स्वागत करूं आनी स्वर्गीच्या जेरुसलेम शारांत व्हरून तुमकां पावूं. शिमेतीन वचूंक आमी
बांधावळ सांभाळूया. जेजूचेर विश्वास ठेवता ती सगळी सदां काळजीवी सदां काळबागी जेजूचेर विश्वास ठेवता ती सगळी सदां काळजीवी सदां काळबागी तुजो भाव मेला तो जिवंत आसा तुजी भयण मेल्या ती जिवीत आसा जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूच्या वांगडा बापाच्या गोपान जेजूचेर विश्वास ठेवता ती सगळी सदां काळजीवी सदां काळबागी जेजूचेर विश्वास ठेवता ती सगळी सदां काळजीवी सदां काळबागी
प्रितीच्या भाव भयणीनो, एक निमण आदेश करून गायल्या ह्या आमच्या भावाक दोमनिकाक आनी आमच्या भयणीक आदेलिनात. आपलें घर दार सोडून ती देवाच्या घरांत येता. रिती आतांनी आयिल्ली रिती आतांनी वेता कांयच घेवन ती वचो ना. आज ताची फामील आनी आमी एक आदेश करून गायल्या ह्या आमच्या भावाक आनी भयणीक तांच्या वचम्या पासत मागुया. तर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. तुज्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां म्हणुया. लजराच्या फोंड्यात रोडले सुम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेदल्यांक जिवन केलें आमच्या भावाक आनी भयणीक सासणाचें जिवीत दी. आपल्या पाप रोडल्या तराक तुवें सोर बसयलो आमच्या भावाक आनी भयणीक तुजे राज्यांत घे. आमच्या भावाक आनी भयणीक पवित्र इस्ना वरवीं नितोड केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भगत जमात तिका एकठांय म्हणुया. आमच्या भावाक आनी भयणीक तुजे कुडी रगताच्या पोळी जणान पोसलय तांकां तुज्या राज्यांत घे म्हणुया. आमच्या भावा आनी भयणीच्या मदना वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाळटाच्या गुजवणेंत सासरी जिविताच्या बरोबरच्यान आमकां नीर दी. जसो वेळ आमच्या मनांतूच ताचे कसोत मागुया आनी आमची गोची मेळून गेल्यान केन्ना उगडास करिना पूण ह्या घरांत येता तेन्ना तांचो उगडास करुया. आमच्या मनान काळजान मागुया म्हणुया. तुज्या लागीं प्रार्थना जेजून आमकां मागत शिकयला म्हणून आमची बापा सगळीं म्हणुया. आमची बापा सर्वेश्वरा, आमी तुज्या लागीं मागता मेल्ल्याची चाकरी करून काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाडूंक ताका मन आसलें. खऱ्या बावडतान ताका बावडतान तां एकठांयली. तेच बरी तुजे काकुतीन स्वर्गीन देवताच्या वरान ताका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं म्हजे मान तावेतलो एक दीस तुका